हॅलो एवरीवन, आयज हांवें फर्स्ट टायम एक मिनी ब्लॉग शूट केल्लो आसा. सो सुंगटाचे सुके आयज हांव तुमकां दाखयतलें. सुंगटाचे सुके और सुंगटाचे धबधबीत. ल्हानपणा पासून आयकत येयलेल्या सुंगटाचे धबधबीत, सुंगटाचे धमके. सो आयज हांव तुमकां सुंगटाचे धबधबीत कशें करप हें दाखयतलें. आनी तुमकां जर ही व्हिडिओ लायक जायत जाल्यार म्हाका कमेंट करा. सो हांव अशीच व्हिडिओ आनी घालीत रावपाक जाय. सो प्लीज लायक करा आनी शेअर करा. सुंगटांनी सदांच क्लीन करतना एक याद धरा, हेच्या मदीं न्हू एक थ्रेड आसता. तेंचे सगळे वेस्ट खाता ते सगळे ह्या थ्रेडान भरलेले आसता. हे क्लीन करपाचे, हे सदांच काडपाचे. ते सुके करपा खातीर हांगा सुंगटां बरी उजरोवन दवरलेली आहा. ताका मीठ लावन दवरला. प्लस हांगासर बाबा हे आतां ग्राइंड करपाक जाय. मिक्सरान हे वांटूंक जाय. तेच्या खातीर हळद, सुकी कोथमीर, सुकी मिरच्यो, मागीर हिरवी मिरची, टोमाट, कांदो आनी सोय. सो हे आमी मिक्सराक लायतले. प्लस भितर टेस्ट येवपा खातीर हे उकडलेले भेंडे आनी सोलां. प्लस सुंगटां वांगडा हे सुंगटां मातशी फ्राय करपा खातीर ह्यो बारीक कांदो चिरला. बरें तेल घातला, भितर हळद घातली आनी आतां कांदो घालून तळसूपाक. आमचो आतां कांदो तांबडो जाल्लो आसा. आतां भितर घालपाची सुंगटां आनी सुंगटां मातशी भितर बरी करून फ्राय करपाची. सो मागीर अशी फ्राय केल्या उपरांत न्हू फूल कांद्याक सगळ्याक बरी सुंगटाची टेस्ट येता. सो आतां धांपून दवरता मातसो वता खातीर. आतां खमंग वास सुटला सुंगटाचो. आतां हे आतां सुंगटां परतून मातशी फ्राय जाल्लेली चॅक करपाची. आवय ओके. मिक्सराक आतां लावपाची तयारी चालू आहा. हे सगळें मिक्सराक लावन हांगासर आमची आतां पेस्ट तयार आसा. अशी इतली बरबरीत जावपाक जाय. अशी पातळ नाका, दाट जावपाक जाल्यार ताका टेस्ट आनी बरी येता. जाल्यार तुमकां जाय जाल्यार हितून इल्लें उदक घालून मातशें पातळ करूं येता. कोणाक दाट नाका तेंच्यांनी पातळ. हुमण बरें खतखतूंक लागले. आतां हितून घालपाचे भेंडे. लास्टाक इल्लेशें मीठ घालपाचें. कित्याक हेज्या पयलीं आमी सुंगटां घातिल्लें न्हू. सो ऑलरेडी ताका टेस्ट येयल्ली आहा. स्टील तुमकां जाय जाल्यार आनी कितें मीठ घालून मागीर प्लेटीन घालून खावपाचें. जालें सुंगटाचे धबधबीत. बेगीन प्लेटीन घालून दी गे. टेस्टी. हे बाय